नमस्कार. आम्ही आयिल्ले देरोड्या ह्या गावात. देरोड्या गांवान उदकाचो खूब प्रॉब्लेम आसा. लोकांक घरांत पिवपाक उदक ना. कितें भाटां करतलो जाल्यार लोकांक उदक ना. म्हण आमी विचारले, गांवांत जेन्ना विचारलें तेन्ना गांवकरी आमकां सांगपाक लागले की जवळपास 1.5 ते 2 किलोमिटर वयर जो हो व्हाळ तुमकां दिसता, ह्या व्हाळाचें उदक जे पिव सारकें आसा, उदक निव्वळ नितळ अशें सत्तरीचें उदक, झऱ्याचें उदक आमी हांगा येवन पळयलें. 1.5 किलोमिटर भर पयस आसा. थंय 2012 खंय एक प्रकल्प जाल्लो. हांगाच्यान बद्द 1.5-2 किलोमिटर वाट म्हणजे रानांतल्यान पायप घातलें आनी थंय उदक पावयल्लें. पूण पायप अशें घातलें की पायप घातला आनी दोंगराचेर वयर चडयला. मात तरी तकली आसपाक जाय आसली की उदक वयर कशें चडटलें. तो इनॉग्रेट करपाक जाय म्हणून हांगा खंय पंप घातलो. ह्याच एरियेचेर हांगा पंप घातलो आनी पंपान फक्त दाखोवपा खातीर उदक, इनॉग्रेशन करपा खातीर उदक थंय पावयलें पंपान सोडून. हे 2012ची गजाल. आनी इनॉग्रेशन करून पंप घेवन पळय. हो 2012तलो प्रोजेक्ट आनी अशे सगळेच सत्तरीचे प्रोजेक्ट. लोकांक बेनिफीट अशें कांय ना. इनॉग्रेशन करता फाल्यां कांय दिसना. म्हणून आज आमी हांगा पळोवपाक आयिल्ले. आमी म्हाका दिसना हो सरकारा कडेन प्रश्न मांडलो जाल्यार हो प्रश्न सुटावो जातलो. म्हणून आमीच हांगा एक तर उदक थोडें सांठोवन हांगा एक सोलर पंप लावन उदक थंय पावता काय ना हो आमी प्रयत्न करतले. गांवांतल्या लोकांक शेती करपाक जाय किंवा भाट आपले करपाक जाय, कितें तरी उत्पन्न करून खावपाक जाय जाल्यार गांवांतले भुरगे सगळेच बेकार आसा. देरोड्या गांवांतले तांकां एक साधन मेळटलें की हें उदक थंय पावलें जाल्यार. आमी प्रयत्न करतले आनी हो व्हिडिओ इतल्याकूच काडटा की तुमकां जरी कितें आयडिया आसा की सोलर पंप लायलो जाल्यार कसो लायतलो. जवळपास 10 सेंटीचे पायप आसा. 10 सेंटी डायेचे पायप घातला. त्या पायपान 1.5 किलोमिटर उदक वचपाक जाय. भितर एक 200 किंवा 300 मिटर अप स्लोप आसा. बाकी सगळो डावन स्लोप आसा. म्हणजे ग्रेविटीचेर उदक पावतलें जाल्यार हे प्रॉब्लेम कसो सोडोवपाक मेळटलो. जर आमच्या लोकांक थोडी तुमी आयडिया दिया. आमी तत्पर आसा. आमी कितें तरी कंट्रिब्यूट करून हो प्रॉब्लेम सोडोवपाक आमी फुडें सरल्या आनी हो विशय आमी कसो ना कसो तरी आमी सोडयतलेच. सरकारा कडेन वचचे ना, कित्याक सरकारा कडेन वचून कांयच फायदो ना. जर आसलो जाल्यार 2012 ते 2026 पर्यंत हो प्रश्न लोकांचो सुटावो जातलो आसलो. तुमकांय कितें आयडिया आसा जाल्यार अवश्य तुमी आयडिया दिवच्यो. आमी ते घेवन तुमकां जाल्यार हांगा हाडून दाखयता. आमी प्रयत्न करताच. एक सोलर पंप हाडून लावन पळयता, ते सोर्साक लावन पळयता. आतां पायप फुटला काय ना तें आमकां खबर ना. जवळपास 14 वर्सां जालीं. पायप डॅमेजूय आसूं शकता आनी परत 2 किलोमिटर पायपलायन मारप हें आमच्या खातीर डिफिकल्टूच जातलें. पूण ही पायपलायन यूज करून कितें जाता जाल्यार आमी प्रयत्न करतले. धन्यवाद.